तुझे गरीबाच्या पोटा सध्या मारलेले आहेत त्याने. तुझे नाव किती 40 वर्षाच्या गाड्या आमच्या आता कितली 40 वर्ष झाले मावळपासूनचे आमच्या गाड्या चालता. हां ह्या धंद्याचेर म्हाजो बापूय वयर सरलो तसो बापायन म्हाका ह्या नाव धंद्यार कितें वयर नाव काडलें. कितें म्हाजें महेश हळर्णकर. हां म्हाजो बापूय हांगाच जल्मला ओल्ड गोवा. हांवूय ओल्ड गोवानूच जल्मला तशी म्हाजी फॅमिली ओल्ड गोवान जल्मला. हां म्हाजी सगळी भाव भयणां सगळी कितली वर्सां जाली गाड्याक तुज्या म्हाजे जाली ऑलमोस्ट एक म्हाज्या डॅडीची एक जाली पिढी चालता मग. ही तिसरी पिढी. तिसरी पिढी 35-40 म्हणजे कितली वर्सां जातली ते ऑलमोस्ट एक 30 इयर्स. 30 इयर्स जातले म्हाजो बापूय हँडल करतालो हां मागीर तो हांव करतालो. तेणी आमकां तेचेर वाडयलें. आतां हे म्हाजे बाय धाकटे शिकता हां हांव ह्याच गाडयेच्या खुस्तार ओल्ड गोवा साहेबाच्या पांया कडेन संवसार करता संवसार करता. आतां सद्या आमकां ना जाल्लेलें आसा. हां. खंय तरी गोंयच्या साहेबान परत आमकां आसा तशें रिलोकेट करपाचें आनी आमकां आमकां म्हाजो विश्वास आसा की आमी रिलोकेट जातले. खंय तरी पंचायतीन तुमकां आश्वासन दिलां आमदारान आश्वासन दिलां कितें तरी खंयचे तरी जावं खंयचे इतले खूब म्हणजे आतां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा न्ही. हां म्हणून आतां तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे आमी हांवें जावं अशें आमची लागीं क्लियर जाल्ली आसा. पंचायतीन सांगल्या प्रमाणे आमी केलां. तुजो आनी कितें सेपरेट धंदो बिंदो कितें आहा ना म्हजो तसो धंदो कांय ना. कांय ना हांव बस ड्रायव्हर. कोणी फोन मारलो जाल्यार गेलो 800,000 रुपया. हां ड्रायव्हर हय बट हो म्हाजो रेग्युलर बिजनस म्हजो डॅडी करतालो हांवूय करता. आतां सद्या तरी हांव पळयतालो हां. आनी हेचेर म्हाजो घर संवसार हेचेर म्हाजें चलतालें. या बरं तुजें कितें म्हणणें आहा तुजें नांव सांग माझे नाव मनीषा. हां कितें जालां तुजो कितले वर्सां गाडो आहा माझो तोच बापायचो गाडो मागीर हांव चलयतालें. आतां हो म्हाजो एक चेडो इस्कॉलान शिकूच चेडो म्हाजो पळय. आतां कितें म्हणून सांगपाचें कितें म्हणून बसवराज नरबळीन सांबाळून रावपाचें इतके लोकांचे बायंगीणकार पळयतलो आमी तुझ्या रडटा नावान काय बसवराज नरबळी आमी रडटा तुझ्या नावान मरे सांगून सांग तुझ्या नावान नाल बांगेरेश्वरा वचून फोडटा पळय बुधवार दिसा पळय आनी कसो तुजो सत्यानाश जातलो पळोवया. हांगा तूं आमची वाट लावपाक येयला. सगळे लोक घरा कडेन गेलो. आतां फुडें मागीर वाटचाल कशी आतां आतां कितें म्हणाले दादा खंय वचपाचें ना ते बसुराच्या नरबळीच्या घरा वचून बसपाचें आतां अशें दिसता आमकां. केली आमी तो इतलो तो पेजाद तो कर्नाटकाचो म्हणा न्हू हय कर्नाटकाचो तो गोंयान सेटल जाला न्हू. हां जाला सेटल जाला हय तेणे आतां हायकोर्टान दिल्लेली न्हू तेणी केला न्हू कंप्लेन रजिस्टर केला. इतलो तुज्या कडेन पयसो आसा आतां थोडो आमकांय दी. हियरिंगाक तूं पयशे दिता हे करपाक पयशे दिता. आमी म्हजी फॅमिली जाल्यार आमी खंय भायर येवंक ना. म्हाजो आजो पोर्तुगेज तो म्हाजो पणजो अर्जुना अलोर्नेनकार बिचेले जल्मला. हां. म्हाजो आजो बिचेले जल्मला. म्हाजो बाबा बिचेले जल्मला. हांव ओल्ड गोवा जल्मला. म्हाजी भाव भयण एक पोर्तुगीज फॅमिलीसून आमी हांगासर आमी गोंयकारूच खंयच कर्नाटकासून महाराष्ट्रासून येवंक ना. तर आतां आमी वचपाचें खंय आतां खंय रावता हां आतां कर्नाटकान वचपाचें. कर्नाटकान म्हाका कोण घेतलो काय महाराष्ट्रान कोण घेतलो. हांगासर हो धंदो बंद जाल्यार खंय तरी आमकां हें करचें पडलें न्ही. कितें म्हणटलें आमकां जर हांगा रावन जर आतां आमचें फुडली वाटचाल कशी तुमची कितें लिगल बॅटल काय रिक्वेस्ट काय कशें कितें करतले तुमी रिक्वेस्ट आतां करपाची तर आमकां आतां गव्हर्मेंटाक करपाची पडली. गव्हर्मेंट पळोवन घेतलो नाल्यार आमी कितें करपाचें. आमी हेजेरूच धंद्यारूच वोट जाले आनी आमची भुरगीं हेजेरूच वोट जाता. आमी एक फक्त आतां एकूच वाट पळयता. आमदाराचो एक आदार आसा. आमदाराचो एक कॉन्फिडन्स दवरया. एक विश्वास दवरून चलया आनी एक देवाच्या भावरात दवरून चलया. देवाचेर बांगडेश्वर आमचे गोंयच्या साहेबा कडेन आनी वडेश्वर बांगडेश्वर सगळे देवाक उलो मारता. जे कोणाचे तेंचे बरी बुद्धी घालची तांकां. आनी हे आमचे जे कोणाचे बारीक बारीक लोकांचे जे पोटार कोणी मारला पळय तांकां तूं दाखयचें आनी तांकां तूंच मार्ग दाखयचें. आनी कोणाचें इनवॉल्वमेंट आहा हितून तांकां बरी बुद्धी दिवची. आनी कांय मागिना आमी तांकां वायट करून सांगना. तांकां बरी बुद्धी दिवची इतलेंच आमी तेजी वाट पळयता. आनी आमदारा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की जाता इतले बेगीन हेजेर विचार करपाची गरज आसा. नरबळी राव तूं रेडी राव. येता तुमच्या घरा येता सगळीं गाड्या येतली तुका मेळपाक येता. राव तूं रेडी. हय येता आमी तुज्या घरा येता. हे काडटा न्हू